पडलो तर तो तो त्याने गाडी मारली मागीर आयज हें करपाक घेतला आणि करतो म्हणून सांगला करतो म्हणून करतो म्हणलेलो तुम्ही पंचायतीन कांय इनिशिएट घेतलें ना तशें पंचायती म्हणटाने पंचायती म्हळ्यार तेणी ते करतो म्हणून सांगलेलो पयर खंय तरी प्रेसाचेर आमी पळयलें की 16 दीस जाले तुमी लोक पंचायती पावले ताका फोन केलेलो त्याने पयलींच फोन घेतलो ना हा दुसऱ्याने फोन घेतलो ना मागीर डेप्युटी सरपंचान ताका बापायक फोन केलो तर आयतारा फाल्यां आयतारा करतो म्हणून सांगलेलो खंय तरी लोक अशें म्हणटा की 16 दीस जाले पंचायती गेले आमकां रिस्पॉन्स कांय नासलेलो तेका लागून रिस्पॉन्स पंचायतीन केलो रिस्पॉन्स ना न्ही तेणीच पयलीं सांगलेलो न्ही मागीर इतले दीस कित्याक लागले 16 दीस जायसर तेणी फोन घेतलो ना आमी फोन केलो तांकां म्हण तुम्ही काय एक्शन कित्याक घेतली ना करतलो म्हणून विश्वास आसलो म्हण खंय तरी मिडियाचे हायलायट तरी खंय तरी कामां लागलेशें दिसता तेजे पयलीं तेणें डेप्युटी तेगे बापायक फोन केलेलो एक 8 दिसांनी मागीर तेणें सांगलें आमकां मानाय मेळना म्हणून सांगलें फुडल्या आयतारा करता म्हणून सांगलें तेजे पयलीं तेणें व्हिडिओ काडलो तेजे पयलीं आमगे कोण बाबा आमगे परी बाबा आमगे पंचायतीन गेलेलो तो हांव ताका दिसलें हांव गेलां तो येयला आनी हांव गेलां पूण तेणी 4 दीस वचोन येयलो खंय तो 4 दीस वचोना एक दीस पयलींच गेलो आनी ते दीस तो गेलो आनी तेणें ताका सांगलें म्हाका दिसता सेक्रेटरी सांगलें सरपंच येयले कडेन ना म्हणलें मागीर ते दिसा तो पयलीं गेलो तो घरा येयला आनी हांव गेलें तेन्ना हांव ते म्हाका सेक्रेटरी म्हणपाक पॉली येयलेलो म्हणपाक लागलो आनी कितें जालें तेणें सांगता की हांवें रोखडोच घरा कडेन येयलो आनी ताका फोन केलो मागीर तेणें रिसीव करूं ना राती कडेन तेणें रिसीव केलो आनी मागीर तेणें सांगलें म्हाका तेणें सांगलें आपूण 8 दिसा भितर करून दिता म्हळ्यार आयतारा भितर करून दिता म्हणून सांगलें केन्ना म्हळ्यार जातलो आतां फाल्यां म्हळ्यार जाता म्हणलें आयज करता म्हणलें